बेसिलिका ऑफ बॉम जेजस 1593 वर्सा मरण आयिल्ल्या कॅप्टन ऑफ कोचीन मुखेली डॉन जेरोनिमो मास्किरनास आणि इगर्जेचे खातीर दान केल्ले पुराय मालमत्तेचे निधींतल्यान 24 नोव्हेंबर 1594 दिसा बेसिलिका ऑफ बॉम जेजुसाचे काम सुरू जाले. बेसिलिका ऑफ बॉम जेजुसाचे काम पुराय जातकूच 15 मे 1605 दिसा बिस्मसायब आर्च बिशप डॉन फेलिक्स de मेनेझीस हाणें पवित्र केल्ली तेन्नाचो गोंयचो मुख्य अभियंतो जुलियो सिमाव आनी नामनेचो शिल्पकार दोमिंग फर्नांदीश ह्या दोन व्यक्तींचेर बेसिलिका ऑफ बॉम जेजूस बांदपाची जापसालदारकी आशिल्ली. ही बांदावळ 55 टिंब 77 मीटर लांब, 16 टिंब 76 मीटर रुंद आनी अदमासान 18 टिंब 5 मीटर उंचायेची आसा. प्लॅनाचेर खुर्साचो आकार आशिल्ले इगर्जेत एक गायन मंडळ कॉयर, एक नेव आनी साक्रिस्ती आसा. नेवांत एक मुखेली वेदी, 4 बाजूनी वेदी, 2 कपेलां आसात. गायन मंडळाक आदार दिवपी 2 खांब्याचेर 2 शिलालेख, एक लातीन आनी दुसरो पोर्तुगेजान आसा. लातीन भाशेंतल्या पयल्या कोरांतनेचो अनुवाद असो. अत्यंत आदरणीय आनी नामनेचे लॉर्ड डॉम अलेक्स मिनेझीस गोंयचे मिस्मसायब म्हणजेच आर्च बिशप आनी इंडिजचो प्रिमेट हांणी 15 मे 1605 इसवी दिसा विधियुक्त संस्कार करून ही जेजूची इगर्ज पवित्र केली. पोर्तुगीज भाशेंतले दुसरे कोरांतनेचो अनुवाद असो जाता. जेजूची ही इगर्ज 24 नोव्हेंबर 1594 दिसा बांदूंक सुरवात केली आनी अत्यंत आदरणीय आनी नामनेचो लॉर्ड डॉन फेलिक्स मिनेझीस गोंयचे बिस्मसायब आर्च बिशप आनी इंडिजचे प्रिमेट हांणी आमच्या देवबाप्पाचे 1605 वर्साच्या 15 मे दिसा तिका पवित्र केली. इगर्जेच्या उत्तरेक आशिल्ल्या वण्टीचेर इगर्जेचो आश्रयदातो डॉन जेरोम मास्किरनास हाचें स्मारक आसा. त्याच्या फोंडाचेर कोरींतल्यो शिलालेख अशें सांगता: कोची आनी होर्मुजचो सर्गेस्त कॅप्टन डॉना हिरोनिमा मास्किरनास हाचे थडगे, जाच्या खर्चान ही इगर्ज बांदली. ताचे उपकार मानून जेजू समाजान ही सुवात ताका समर्पीत केल्या. ताका 1593 वर्सा मरण आयिल्लें. ताचे मुखावयल्या बाजूक जेजू सुरवातीक आनी इगर्जेचे दोतोर हांचो आकृत्यो आशिल्ले एक कोरांतले सोबीत गर्भगृह आसा. सोबीतकायेन कोरांतिल्ले मुखेल आल्तार बाळ जेजूक समर्पीत केला आनी ताच्या वयर जेजुईत ऑर्डराचो संस्थापक सांत इग्नेशियस लॉयलाचो एक व्हड पुतळो आसा, जो एका पातकाचे मुखामळ बंद करता आनी जाचेर हिस अशें कोरांतिल्लें आसा. उत्तरेक पवित्र सांक्रमेंटाचे कपेल आसा. दक्षिणेच्या कपेलान सांत फ्रांसीस शावियार हाचे पवित्र अवशेश दवरल्यात. संताचे संगमरवरी थडगे इसवी सन 1698 वर्सा फ्लॉरंटीन मूर्तिकार गियोवनी बाप्तिस्ट फुगिनो आनी ड्यूक ऑफ टस्कनी कॉस्मास तिसरो हाच्या आदेशान बांदिल्लो. हो अवशेश आशिल्ली रुप्याची पेटी 1636 ते 37 इसवी सनांत गोंयच्या एका चांदीकारान तयार केल्ली.